नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सकाळीं मॉरिशसांत 2 दिसांच्या राज्यभोंवडेर पोर्ट लुईसांत पावले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन पंजाब आनी केंद्रशासीत प्रदेश चंदीगड हांगा 2 दिसांच्या भेटीर आसतल्यो. होळी महोत्सवा आदीं प्रवाशांची सुटसुटीत प्रवास करपा खातीर उत्तर रेल्वे 400 परस चड खाशेल्यो गाडयो चलयता. भारत आनी आर्मेनिया हांचे संबंद इतिहासांत खोलायेन रुजल्यात अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी सांगलां. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सकाळीं मॉरिशसांत 2 दिसांच्या राज्यभोंवडेर पोर्ट लुईसांत पावले. ह्या भेटी वेळार ते वेगवेगळ्या कार्यावळींनी वांटो घेतले. मॉरिशस हो हिंद महासागरांतलो मुखेल भागीदार अशें प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या निवेदनांत म्हणलां. इतिहास, भूगोल आनी संस्कृतायेन दोनूय राष्ट्रां जोडिल्लीं आसात अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. परस्पर विस्वास, लोकशायेच्या मुल्यांचेर वांटून घेतिल्लो विस्वास आनी विविधतायेची परब मनोवप ही दोनूय देशांची बळिश्टां अशें तांणी सांगलें. सगळ्या क्षेत्रांनी भागीदारी उंचायेर व्हरपा खातीर आनी लोकांची प्रगती आनी समृद्धी खातीर तशेंच हिंद महासागर प्रदेशांतल्या सुरक्षा आनी उदरगती खातीर इश्टागत घटमूट करपा खातीर मॉरिशस फुडाऱ्यां वांगडा संपर्क सादपाची संद मेळटली अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. ते सर सिवसागूर रामगुलम वनस्पती उद्यानाक भेट दिवन सर सिवसागूर रामगुलम आनी सर अनुज जुगनावत हांकां आर्गां ओंपतले. प्रधानमंत्री आयज मॉरिशसांतल्या आपल्या समकक्ष नवीन चंद्र रामगुलम हांकां मेळटले. उपरांत आयज सांजे वेळार समाजीक कार्यावळींत वांटो घेतले. फाल्यां मॉरिशसाच्या राष्ट्रीय दीस उत्सवाक ते मुखेल सोयरे म्हणून हाजीर रावपाचे आसात. ह्या भेटी वेळार दर्यावेल्या सुरक्षा, क्षमता निर्माण करप आनी वेपार ह्या मळार जायत्यो कबलाती जावपाची शक्यताय आसा. भारत आनी मॉरिशस हांचे मदलो संबंद खूब पोरनो आनी बहुआयामी आसा. प्रधानमंत्र्यांच्या ह्या भेटी वरवीं हे संबंद नव्या उंचायेर पावपाची आस आसा. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन पंजाब आनी केंद्रशासीत प्रदेश चंदीगड हांगा 2 दिसांच्या भेटीर आसतल्यो. पंजाब भेटी वेळार त्यो भटिंडा हांगाच्या केंद्रीय पंजाब विद्यापीठ आनी अखिल भारतीय वैजकी विज्ञान संस्था एम्स हांच्या 2 दिक्षांत सुवाळ्यांक उपस्थित आसतल्यो. ह्या दोनूय कार्यावळींनी तांच्या वांगडा पंजाबाचे राज्यपाल गुलाबचंद कटारिया आनी हेर मानेस्त आसतले. सगळ्या स्थळांचेर सुरक्षेची विस्तारान वेवस्था केल्या. होळी महोत्सवा आदीं प्रवाशांची सुटसुटीत प्रवास करपा खातीर उत्तर रेल्वे 400 परस चड खाशेल्यो गाडयो चलयता. नवी दिल्लींत मिडिया कडेन उलयतना उत्तर रेल्वेचे मुखेल जनसंपर्क अधिकारी हिमांशू शेखर उपाध्याय हांणी प्रवाशांक सुविधा मेळची म्हणून पुराय वेवस्था केल्या. राष्ट्रीय राजधानींतल्यान नवी दिल्ली, आनंद विहार आनी हजरत निजामुद्दीन रेल्वे स्टेशनाचेर प्रवाशा खातीर सुरक्षा वेवस्था, मिनी कंट्रोल रूम आनी प्रतीक्षा सुवात स्थापन केल्ल्याचेर तांणी भर दिलो. गरज पडल्यार मागणी प्रमाण खाशेली रेल्वेयो चलयतले अशें उपाध्याय हांणी सांगलें. तशेंच प्रवासा खातीर वैध रेल्वे तिकीट आशिल्ल्या प्रवाशांकच प्लॅटफॉर्मांत प्रवेश मेळटलो अशें तांणी मुखार सांगलें. शेतकी आनी शेतकार कल्याण मंत्रालयान 2024-25 वर्साच्या मुखेल पिकांच्या उत्पादनाचो दुसरो आगाऊ अदमास जाहीर केला. हाचे खाला खरीफ अन्नधान्याचें उत्पादन सुमार 1,664 लाख मेट्रीक टन आनी रबी अन्नधान्याचें उत्पादन 1,645 लाख मेट्रीक टन परस चड आसा असो अदमास उक्तायला. खरीफ तांदळाचें उत्पादन 2024-25 वर्सा 1,206 लाख मेट्रीक टन परस चड अशें अदमास आसा, जे 2023-24 वर्सा परस 1,132 लाख मेट्रीक टन चड आसा. तेच बरोबर तूर दाळाचें उत्पादन 35,11,000 मेट्रीक टन जाल्यार चण्याचें उत्पादन 115,35,000 मेट्रीक टन असो अदमास आसा. मुखेल पिकांचो उत्पादन डेटा जाहीर करतना केंद्रीय कृषी आनी शेतकार कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी केंद्र सरकार शेतकी क्षेत्राच्या उदरगती खातीर सतत वावुरता. शेतकी मंत्रालय वेगवेगळ्या येवजण्यां वरवीं शेतकारांक मजत आनी प्रोत्साहन दिता आनी ताका लागून पिकांचें उत्पादन विक्रमी वाड जाला अशें तांणी सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या खबरां विभागा वरवीं आयकतात. इलेक्ट्रॉनिक संगीत निर्माते आनी डीजे उपकार करून लक्ष दियात. वेव्ज 2025 चॅलेंजांत वांटेकार जावपा खातीर बेगोबेग तयार जायात. रेझोनेट द इडियम चॅलेंज नांव नोंदणी खातीरची मुजत 31 मार्च 2025 मेरेन वाडयल्या. इलेक्ट्रॉनिक संगीता मदल्या तुमच्या प्रतिभेचें
संवसारीक पावण्यार प्रदर्शन करून नामना जोडपाची संद वगडावं नाकात. चड म्हायती खातीर भेट दियात wavesindia.org. ई श्रम पोर्टलाचेर 30 कोटी 68 लाखा परस चड असंघटीत कामगारांची नोंदणी जाल्या अशें सरकारान सांगलां. असंघटीत कामगारांचे व्यापक राष्ट्रीय डेटाबेस तयार करपा खातीर हें पोर्टल 2021 वर्सा सुरू केल्लें. काल लोकसभेन एक प्रस्नाक लेखी जाप दितना कामगार आनी रोजगार राज्यमंत्री शोभा करंदलाजे हांणी सांगलें, वट्ट नोंदणीकृत कामगारांतले 53% परस चड कामगार बायलां आसात. आतां मेरेन वेगवेगळ्या केंद्रीय मंत्रालयां आनी खात्यांची 13 येवजण्यो ई श्रम पोर्टला वांगडा एकठांय केल्यात अशी म्हायती तांणी दिली. तातूंत पीएम स्वनिधी, प्रधानमंत्री सुरक्षा बिमा येवजण, प्रधानमंत्री जीवन ज्योती बिमा येवजण, प्रधानमंत्री आवास येवजण ग्रामीण आनी आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य येवजण हांचो आस्पाव जाता. भारत आनी आर्मेनिया हांचे संबंद इतिहासांत खोलायेन रुजल्यात अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी सांगलें. काल दिल्लींत आर्मेनियाचे विदेश वेव्हार मंत्री अरारात मिर्झोयान हांचे कडेन जाल्ले बसकेंत उक्तावण उलोवपा वेळार डॉ. एस. जयशंकर हांणी द्विपक्षीय वेपार आनी संरक्षण सहकार्यांत वाड जाल्या अशें सांगलें. तशेंच आंतरराष्ट्रीय बिग कॅट युतीन ते सामील जाल्ल्याची खोस तांणी उक्तायली. पयले आर्मेनियाचे दिसाळें भारतांत उजवाडाक आयलें अशें विदेश वेव्हार मंत्र्यांनी नोंद केलें. वैजकी उत्पादनांचेर नियंत्रण दवरपाच्या मळार सहकार्य करपा खातीर भारतान आर्मेनिया वांगडा समन्वय पत्राचेर कबलात केल्या. काल दिल्लींत विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर आनी आर्मेनियाचे विदेश वेव्हार मंत्री अरारात मिर्झोयान हांच्या हाजिरेन समजिकायेच्या कबलातीचेर स्वाक्षरी जाली. डिजिटल तंत्रगिन्यान आनी वखदां मळार सहकार्याचो सोद घेवपाचें दोनूय मंत्र्यांनी मान्यताय दिली. तशेंच राजकीय आदान प्रदान, वेपार, अर्थीक जोडणी, शिक्षण, संस्कृताय, लोकांमदीं संपर्क ह्या क्षेत्रां सयत वाडत आशिल्ल्या भारत आर्मेनिया द्विपक्षीय सहकार्याच्या पुराय श्रेणीचोय तांणी नियाळ घेतलो. तशेंच सुषमा स्वराज विदेश वेव्हार सेवा संस्था आनी आर्मेनियाच्या विदेश वेव्हार मंत्रालयाचे राजनयिक शाळा हांचे मदीं सहकार्याचेर दोनूय राष्ट्रांनी कबलात केल्या. इतिहासांत खोलायेन रुजलिल्ली आर्मेनिया कडेन आशिल्ले संबंद घट करपाचो भारताचो हेत आसा अशें बसके वेळार मंत्री जयशंकर हांणी सांगलें. दोनूय देशांचो बरो राजकी सहकार आसा अशें तांणी सांगलें. तशेंच वांटून घेतिल्ल्या प्रादेशीक आनी जागतीक गजालांचेरूय तांणी मतांचो आदान प्रदान केलो. तांच्या द्विपक्षीय कार्यसुचीच्या मुखेल विशयांचेर फळादीक चर्चा केल्या अशें मंत्री मिर्झोयान हांणी सांगलें. ह्या दोनूय राष्ट्रां मदीं जाल्ले म्हत्वाचे प्रगतीचेर विचार केला आनी तांची भागीदारी आनीक खोल करपाचे मार्ग सांगल्यात अशें तांणी मुखार सांगलें. मणिपूर राज्यपाल अजय कुमार भल्ला हांणी इम्फालांतल्या मणिपूर विद्यापीठाच्या प्राणीशास्त्र विभागान नव्यान विकसीत केल्ल्या महसीर हॅचरी आनी गोड्या उदकाच्या इथिओलॉजी आनी शाश्वत जलसंवर्धन प्रयोगशाळेचें उक्तावण केलें. ICSR सेंट्रल इन्स्टिट्यूट ऑफ कोल्ड वॉटर फिशरीज रिसर्च, उत्तराखंडाची भीमताल आनी मणिपूर विद्यापीठ हांणी संयुक्तपणान ही प्रयोगशाळा केल्या. उक्तावण सुवाळ्याक मार्गदर्शन करतना राज्यपालांनी सांगलें, नुस्तें सदांच आमचे संस्कृतायेचो अभिन्न भाग जावन आसा आनी नुस्तेमारी क्षेत्र घटमूट करप मणिपुराच्या अर्थीक वाड खातीर म्हत्वाचें आसा. काल रातीं मुंबयत जाल्ले बायलां प्रिमियर लीग क्रिकेट मॅचींत मुंबय इंडियन्सान गुजरात जायंट्सांक 9 धांवड्यांनी हारयलें. ह्या जैताक लागून मुंबय इंडियन्स आतां दिल्ली कॅपिटल्स वांगडा 10 गूण मेळोवपी दुसरो पंगड जाला, पूण एकंदर धांवड्याचो दर उणो आशिल्ल्यान तो दुसऱ्या क्रमांकाचेर आसा. पयली फलंदाजी करून मुंबय पंगडान थारायिल्ल्या 20 ओव्हरांनी 6 गडे बाद 179 धांवड्यो केल्यो. कर्णधार हरमप्रीत कौरान 54 धांवड्यांचो सगळ्यांत चड डाव खेळ्ळो. परत एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सकाळीं मॉरिशसांत 2 दिसांच्या राजभोंवडेर पोर्ट लुईसांत पावले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन पंजाब आनी केंद्रशासीत प्रदेश चंदीगड हांगा 2 दिसांच्या भेटेर आसतल्यो. होळी महोत्सवा आदी प्रवाशांचे सुटसुटीत प्रवास करपा खातीर उत्तर रेल्वे 400 परस चड खाशेल्यो गाडयो चलयता. भारत आनी आर्मेनिया हांचे संबंद इतिहासांत खोलायेन रुजल्यात अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी सांगलां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 6:30 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.